फोंडे म्हालाचेर जेन्ना आदिलशाचें राज्य आशिल्लें तेन्ना खंय हांगासर 68 म्हणजे 68 मस्जिदी आशिल्ल्यो. काळाच्या पड्ड्या फाटल्यान खुबश्यो मस्जिदी ना जाल्यो. तातूंतल्यो कांय उरल्यो. साफा मस्जीद ही अशी आसा जी फाटल्या शेंकड्यांनी वर्सां फोंडेचें बदलतें रूप पळयत आसा. साफा मस्जीद जेन्ना उलयता तेन्ना ताका 3 तरेची सिग्निफिकन्स आसा. एक म्हटल्यार हे आर्किओलॉजिकली प्रोटेक्टेड मॉन्युमेंट आसा. दुसरो म्हटल्यार हांगा जे मुस्लीम भाव आसा तांचे जे श्रद्धास्थान आतां न्ही खूब पयलीं पासून आसा. आनी तिसऱ्यान म्हत्वाचें म्हणजे ही मस्जीद बांदिल्ली आदिलशा वन हांणी. सो सद्या तेन्ना पासून आतां म्हणसर मुस्लीम भावांची श्रद्धास्थान म्हणून वळखली जाता अशी साफा मस्जीद आर्किओलॉजिकल इम्पॉर्टन्सूय आशिल्ली मस्जीद. आनी मदीं इन्क्विजिशनाच्या काळान जेचेर एटॅक जाल्लो अशी मस्जीद. पूण सद्या ते मस्जिदीन रमजानाच्या दिसांनी कितें चल्लां, नमाज कितले फावटी करता, कितें करता, जे मुस्लीम भाव ना तांच्या खातीर ही म्हायती दिवची म्हणून आमी मेळपाक आयिल्ले आसा मस्जिदीचे मस्जीद कमिटीचे अध्यक्ष मुल्ला मुर्तुजा. सो देव बरें करूं. थँक्यू. ह्या दिसांनी तुमी म्हाका दिसता सारे हे आसतले, बिजी आसतले. चडशे बिझी आसता दिसना. उपास आसा. हां, 5 टायम नमाज नॉर्मली आसता एवरीडे. 5 आमी हळूहळू या म्हणजे आमच्या जागे मागीर आमचे एक स्पेशल नमाज जाता रातचे 9 सुमार. ते मोर दॅन 1 आवर चलता. ती 1 वर चलता. हय, ती तरावी म्हणटा तेका. ते ओन्ली इन द मंथ ऑफ रमजान जाता ती. आनी ना वर्सभर ना ती. रातची कितल्यांक सुमार जाता ती? 9 सुमार चालू जाता. 10 सवा 10 म्हणल्यार काबार जाता. हां, आनी डेली जाता. डेली जाता. हो म्हयनो उपास ईद जायत सुद्दां आसतली ती. आयची रात बडी रात म्हळ्यार आज लैलतुल कदर म्हणटा तेका. ते 26th उपासचो दीस आज. हां, ते आमी मनयता. रातभर जागता, हे नमाज पडटा, हे करता, सगळे आमचे देवस्थाना कुरान वाचता, सगळे हे करता. आज रातभर जागपाची. रातभर जागपाचें. सकाळीं उपास करून मागीर न्हिदपा, नमाज पडून न्हिदपाचें. फाल्यां न्हिदपाचें. फाल्यां सकाळीं न्हिदपाचें. आनी परा ईद केन्ना? ईद जातली तुमकां फ्रायडे ना सॅटर्डे जातले. 29 फास्टींग जाल्यार मागीर ईद डिक्लेअर जातली. ओके. मोस्ट प्रॉबली ऑन फ्रायडे ऑर सॅटर्डे डेफिनेटली. सो आज सकाळीं जे लोक उठले कळ्ळें आनी नमाज केली तांणी आज सबंद दीस आतां मदीं मदीं न्हिदता न्ही रात म्हणजे आयडियली रातभर जागता. चडशे जागता. कोणा कडेन जायना ते हे करता, रेस्ट घेता. ओके. पोर्तुगीज काळान जे अत्याचार जाले तेन्ना फक्त देवळां न्हय जाय कांय मस्जिदूय ताच्या भकीक पडल्यो. आतां दिसता ती साफा मस्जीद हाज्या परस 4 पटींनी व्हड आशिल्ली. This masjid was built by Ibrahim Adil Shah 1560, 1560. Safa Masjid is rectangular in shape and has a water tank. जे आमकां दिसता ती तळी आसा ती. The raised platform surrounded by 10 octagonal laterite pillars. हांगा 10 खांबे आसा. हय, खांबे आसा. ते थोडे पयलीं मोडला हेंच्यांनी. हां, तेन्ना ब्रिटीश रूल टायमार. पोर्तुगीज टायमार. पुर्तुगीज टायमार मोडला हेका. हांगा इन्क्विजिशन जाल्लें काय आनी हेका उजो घातलेलो खंय. उजो घातलेलो हेका. नाल्यार थंय सुद्दां आसलेली. तो मेन गेट दिसता पळय न्ही, हां, तो एंट्रन्स आसलेलो. तो एंट्रन्स आशिल्लो. येदे व्हडली आसलेली ती. एरिया सगळी तशी आसलेली. म्हणजे व्हडली फूल आशिल्ली. व्हडली ताणें मोडली. तेंच्यांनी मोडून आतां ही लास्ट उरला ती. इतली उरली. इतली उरला. ती परत सारकी करून सद्या हें चल्ला. हां, ते मेंटेनन्स आमचे ISI करता. हां, आतां सद्या मेंटेनन्स सगळें तेच करता. हय. ओके. द मॉस्क इज सराउंडेड बाय पर्शियन आर्चेस इन द इंटेरियर एज वेल एज द एक्सटेरियर. वॉटर टँक comprises of niches in the form of मेहराब. दीस मेहराब दी आरशे आसा पळय न्ही. हां, मातशें मेहराब म्हटल्यार कितें? मेहराब येता हेका मेहराब म्हणटा. हें पळोवपाक मेळटलें पळोवपाक मेळटा. सो सुरवात करुया टँका पासून. येवपा जातलें तुमच्या? जाता. म्हाका मातशें बॅक पेन आहा न्ही. हां, सुशेगा. चड चलूं न्हय जर तुमच्यान. ना चलता हांव तसो. नॉर्मल स्ट्रेट चलपा जाय म्हाका. ओके. हां, सकल वयर मातशें जाता. हे मेहराब म्हणटा तेका. मेहराब म्हणटा ते. ओके. थंयच्यान कितें झरे बी आसा? झरे हे थंय आसा. ते कॉर्नर आहा. झरे त्या कॉर्नराचेर आसा. आनी ही सदांच भरलेली आसा. सदांच भरलेली आसता. हे मेंटेन करपाक सकयल्यान सगळे
कचरो बिचरो काडपा तेंच्यांनी सगळें ड्राय केल्लें 500 पंप लावन हां आनी हेवटेन नालो आहा तितून सोडलेले पूण हेवटेन उदक काडलें थंयच्यान भरताले ओके चालूच आसता चालू आसतालें पूण तशेंच काम केलें तेंच्यांनी आनी निवळ करून दवरलें. निवड करून घेतले आनी लास्ट टायम 3-4 वर्सां पयलीं येते पोर्शन पडलेले पावसान खूब हेवी रेन जालें तेन्ना पोर्शन पडलेले ओके तुम्ही पयलें आसतलें ते न्यूजा बीन जाणा हय बातमी आयिल्ली हय मागीर तेंच्यांनी तशें रिस्टोर केला कांय डिफेक्ट ना तशें तशें केलां सो आर्कायव्ज आनी हांगची मुस्लीम जी मस्जिद कमिटी ही दोगूय एकामेका एका बरोबर बरोबर घेवन हे करूंक सोदता कितें आसल्यार आमी झगडी तांकां काय inform ना. करता. ना कांय ना वाद विवाद काय कांय ना आमचे प्रोग्राम करपा ते कांय करना ओके आमकां कितें हांगा पळय हो माठो आहा न्ही हय हे फास्टिंगाक हांगा लोक येता तांकां बसून करपाक हो एक म्हयनो दवरता सो तुमचे प्रोग्राम करपाक काय कांय problem ना तांकां एक इंटिमेशन दिता आमी ही तळी आतां हांगा हेका कितें ते मेहराब कितें तरी म्हणटात न्ही मेहराब ते अशें कॉर्नर कशें आहा पळय हां ताका मेहराब म्हणटा ओके सो आतां हातून तुमचे धार्मीक विधी काय जायना म्हणजे हांगा धार्मीक काय ना उदक घेता लोक हे करता फक्त म्हाका दिसता उदक पांय यूज आनी हात करपाक तशें थंय बांदलेले बी आहा हां थंय बसून सुद्दां हे करपाक एक्चुअली आतां कितें जालां हे हायवे जातकीच थंयच्यान तेंच्यान हांकां प्रोपर हायवे पावसान उदक वचपाक सोडूं ना तेंच्यांनी हां ते उदक हितून येता थंयसरले ओके ते म्हणजे रस्त्या वयलें उदक ते येता. ते केन्ना बरें आसता उदक बरें आसना ते मागीर हितून आयल्यार मागीर हे उदक तांबडें जाता मागीर आमी ओपा PWD ऑफिसान उदक दिवन टेस्टींग केलें हां तेंच्यांनी रिपोर्ट दिले की नॉट गुड फॉर ड्रिंकींग ओके सो रस्त्या वयलें उदक सकयल येवपाक लागलें सकयल येता लास्ट टायम गेल्ले पावसा आमी रिपोर्ट दिल्लो हांगा हां आतां परत तेणेन सारकें केलां पूण हे पावसान पळोवपाक जाय ते तेणी कितें कितें हें बांदून ना थंयच्यानच तेंच्यान बांदला पूण ताका स्लोप दिवपाक जाय ना उदक देंवपा हां उदक थारता मागीर ओवरफ्लो जाता ओवरफ्लो जावन हांगा हांगा येता गार्डन येता हांगा येता ओके हे गार्डनूय हे सायन केला दिसता ते हे सायन केलां सगळें ते मेंटेन करता क्लिननेस पळय कशें आहा सगळें मेंटेन बाय एस आय सगळें निवळ करता आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडियान फाटल्या 35 वर्सां पयलीं ही वास्तू प्रोटेक्टेड म्हणून घोशीत केली तेन्ना सावन हांगासरले सगळे मेंटेनन्स ते पळयतात सो तुमी आतां कितले वर्सां जाले अध्यक्ष आसा चेअरमॅन दीस इज 23rd वन 23rd इयर्स 23rd इयर 3-4 इलेक्शन जाले हां हांव सगळ्यांक तुमी आवडटा म्हाका आमचें देवाचें काम करपाक म्हाका सगळ्यांक हात आवडटा धरू न्ही. तुमचो हय आनी कितें आहा म्हाज्या कॉन्ट्रॅक्टरा प्रमाणे काम हांव नॉर्मली फ्रिली करून घेता कांय प्रॉब्लेम जायना कामाचें बरें आतां म्हाका रमजाना विशीं सांगा सकाळीं जी पयली नमाज जाता त्या नमाजा वेळार हांगा येता सगळे जाण सगळ्यांना उपास करून हांगा येता हां उपास आमचे 5:28 म्हणल्यार लास्ट टायम हां मॉर्निंग तूं 4 कर 5:30 कर 5:30 कर उठून फ्रेश जा कितें जेवपाचें जे मागीर नमाजा हांगा यो नमाजाक हांगा येवं नाका येता लोक पूण चडशे लोक घरा कडेन करता सकाळीं फुडें येवपा कोण कामां वचपा आहा ते हां आनी ती पयली फर्स्ट नमाज आमची मॉर्निंग हां फजर म्हणटा ताका अरबीन फजर म्हणटा ओके मागीर आफ्टरनून जोवर म्हणटा ते 1:15 जाता हां ती जाता की मागीर आतां 5:15 जातली एक नमाज असर म्हणटा ताका मागीर ब्रेकिंग ऑफ फास्ट जातले आमचे 6:48 6:49 अशें इफ्तार म्हणटा ते सगळे हांगा अरेंजमेंट केल्ले आसता ती जाता की 5-6 मिनटान ती नमाज जाता मगरीबची हां आनी मागीर लास्ट रातची येता ती 8:30 ती नमाज जावन परत आमची स्पेशल नमाज आसता रमजानाची तरावी म्हणटा ताका हां ती मागीर नमाज चालू जाता ती 10-10 म्हणल्यार तिचा काबा जाता हांगा बसुया आतां फोंड्या मुस्लीम जे पॉप्युलेशन आसा पळय न्ही हय तेंच्या खातीर ही एकमेव मस्जिद आसा काय ना मस्जीद खूब आनी आसा पयलीं एक्चुअली फोंड्यान 27 मस्जीद आसलेले अच्छा तेन्ना ते ब्रिटीश रुलाचे टायमार सगळे मोडले पोर्तुगीज टायमार पुर्तुगेजान सगळे मोडले ते आतां उरला पळय ही हांगा थंय मुखार एक आसा तेजे मुखार एक आसा वयर आसा आनी वयल्या बाजून आसा आनी मागीर बेतोडा 2 आसा उजगांव एक आसा सो तेन्ना मोडच्या पयलीं हांगाच्यान एंट्रन्स आशिल्लो हे एंट्रन्स हांगा थंय सुद्दां आसलेले एंट्रन्स हां
ती मागीर एरिया मिलिटरीन एक्वायर केली. ओके. तेंच्यांनी ते गेट पळय थंयच्यान गेट बंद केलो तेंच्यांनी. हां तो गेट बंद करतकीच आमी हेवटेन येवपा लागले. हां ओके. मागीर हेंच्यांनी आर्चोलॉजीन आपलो एरिया घेवन तेंच्यांनी कंपाऊंड घालून सोडलें. सो ह्या आतां जे 10 खांबे दिसता ते ह्या खांब्याचेर वयर वयर मस्जिद आसलेली आशिल्ली. मस्जिद आसली तेन्नाची ती. इतली व्हड आशिल्ली. सो आमी मस्जिदीन भितर आसता आशिल्ले ती चालू आशिल्ली जाल्यार ते त्या आतां वेळार हे टायमार आमी मस्जिद बसले अशें लागतालें आमकां. भितर आशिल्ले. हितून आसलें. शूटिंग अलाउड नाशिल्लें हांगा. ना शूटिंग काय शूटिंग अजूनही अलाउड ना अशें स्टँड लावून अलाउड ना अजून. स्पेशल स्पेशल परमिशन म्हणून स्पेशल सध्या परमिशन घेवचें आर्चोलॉजी कडल्यान घेवपा आतां 2-3 फिल्माची शूटिंग जालां हांगा. पडटा. हांगा जाला. हय पूण तेंचें परमिशन घेवन आयला. पूण तुमी रोमॅन्टीक सीन बी अलाव करपा ना हांगा. रोमॅन्टीक ना ते रिलिजियस कशे सीन आसता मुस्लिमाचे ते तशे. हांगा येता मंदिरां कशें करता ते मंदिरान रोमॅन्टीक अलाव करना न्ही. सारकें. तशें मस्जिदान अलावड ना. ना. अशें बेस्ट आयले भायर रावन पांय पडले तसले नॉर्मल. हिरो हिरोईन आयले अशें ते. हां ते तामिळनाडूची एक शूटिंग जाल्ली आनी फुटबॉलाची एक शूटिंग केल्ली हांगा अशें म्हणजे फुटबॉल तेंच्यान दाखयले ते आनी FC गोवा कितें आसलें तें. तुमी पावले काय ना पळोवपाक ती पिक्चर? ना ते थंय रिलीज जाता न्ही तामिळनाडू ते हांगा भाशा हांगा कळना ते पूण लोक 2-3 फावटी शूटिंग जाला हांगा. ओके. आतां हांगा कितले मुस्लीम भाव आसा पळय ते ह्या मस्जिदी कडेन एफिलेटेड? सरावंडींग एरियान आसा न्ही लोक तितके येता हांगा. हां रातचे येता सकाळचे बी सकाळचे मातशे कमी आसता पूण रातचे खूब आसता. जेन्ना रमजान नासता तेन्नाय बी हांगा चालू आसता? चालूच आसता. तेन्नाय 5 वेळा नमाज जाता हांगा? एवरी टायम 5 नमाज पूण रमजान हांगा आसूं येता सगळे जाण? येता चडशे येता. फ्रायडेचे चड येता. फ्रायडे स्पेशल प्राय न्ही स्पेशल प्रेयर तेन्ना खूब आसता. ते आतां रमजान म्हणून आनीक चड आसता आनी ईदा सगळे एरिया भरता. तेमी न्यूजान पयलें आसतलें सबंद एरिया भरता. म्हाका एक सांगा प्रत्येक खुबशे कडेन हांवें पीर पळयल्लो आसता. एक मस्जिद पीर आसा. पीर तुमचो पीर आसा हांगा? आसा तेवटेन एक आसा हांगा पळय हो थंय आसा पळय तो पीर ते पळोवपाक मेळटा? हय पळोवपाक मेळटा. तेचें नांव कितें? आझाद अब्दुल रहमान कुरेशी. ओके. सो तांची कितें इतिहास बी या आमी काय तुमकां बसपाचें आसा? ना या तेंचे आतां म्हणल्यार ते पयलीं हांगा सेटल जाल्ले ते. हां आनी ते स्पिरिच्युअल लिडर आसलेले न्ही हय. तर तांकां ते देवाचे एक हे आसलेले तर ते चडशे खंय मस्जिद आसा थंयच सेटल जाता ते. ओके. समजलें खंय मस्जिद आसा थंयच सेटल जाता. हे आतां जो पीर कुरेशीचो पीर आसा पळय आनी तो हांगाच आशिल्लो? हांगाच पयलींच्यान आसा आनी हांगाच ते लास्ट? हांगाच लास्ट हांगाच हे जाले ते. हां ते स्पिरिच्युअल लिडर आसता न्ही तांकां स्पेशल हे मेळटा हय पीर म्हणून. पीर म्हणून तांकां एक तेंचे लोक तांकां मान्य करता. कशें हाजी अली कशें आहा बॉम्बे तशें खाजा गरीब नवाज अजमेर कशें आहा हय. तेच व्हडले पीर हे तेंचे फॉलोवर सगळे. ओके. आनी हेवटेन ते आसा दुसऱ्या वटेन आनी एक पीर आसा? हय तेवटेन आसा न्ही. हेका कितें पिराचें स्थान म्हणटा थंय फक्त तुमी चादर घालपाची? चादर घालता आमचे फातिया म्हणटा ते करता फूल घालता. आनी हे कितें हांगा पीर म्हणटा न्ही तेका मुस्लिमूच म्हण न्ही हां तेका मुस्लिमच्यान चड हिंदू धर्मचे लोक मानता. हां हिंदू धर्म येता भटजी येता हांगा. हां आनी थर्सडे तेंचे स्पेशल डे आसता हां तेन्ना मातशी रस आसता. हां प्रत्येक ब्रेस्तारा थर्सडे थर्सडे स्पेशल डे तेंचे. ओके. लोकांक पावता बी अशें हें आसा की? हय लोकांचे अशे मान करून घेता कोण म्हाजें एक काम जालें हें करतले आमी अशें ते जाता. खूब जाणां पयला आमी मागणें बांदणें जाता. म्हाका स्वता एक्सपिरियन्स आहा. अच्छा. खूब 1-2 जाण चेडूं आमचे फ्रेंडाचे तेंचें लग्न जायनासलें. हां मागीर तांकां हांगा हाडून आनी तांकां हांगा हें करपा लागलें मागणी करपा लागलें. हां हांगा मागणें विथीन 3 वीक्स रिजल्ट आयलो. 3 to 4 वीक्स विथीन 40 days रिजल्ट येता. हां आनी तशेंच तुमचे खूब हिंदू येता हांगा बरे बरे लोक येता. भट सुद्दां येता. भट सुद्दां हांगा येता? येता हांगा बसता सकाळीं येता सकाळीं 6:30 आमची नमाज जाता की ते येता मागीर हां मागपा खातीर. मागपा येता तेंचें कितें आसता न्ही भटाचें हें करपाचें हय ते पासून आपलें हें करता. पूण तशें अलावड आसा खंयच्याय धर्माचे? एनीबडी कोणा स्टॉप ना आमचे हितून कोणा स्टॉप जायना. ओन्ली लेडीज. हय लेडीज सेपरेट आसता. हय मस्जिदां सुद्दां तांकां सेपरेट आसा जाल्यार तांकां अलाव नाल्यार ना अलावड ना. नाजाल्यार अलावड ना. विथ मेन दे कांट प्रे. हय हय ते जाल्लें आसा. पूण आतां हांगा पिराचेर येतले जाल्यार अशें आयले जाय तेन्ना बस तूं कितको टायमार एनी टायम
चालू आसता हय ओके 2 पीर एक आनी ते एक हे दुसरे पिरात ते व्हडले एक त्यांचे असिस्टंट कशे आसा अरे उस प्लान का क्या हुआ इस वीकेंड पे चले क्या? गाइस? हिमाचल और केरला? नहीं यार, इट्स टू कोल्ड. तो फिर गोवा चले क्या? ओके, लेट्स गो फॉर इट. डन? डन. डन. फ्लाइट टिकट्स तो बुक हो गई है. पर वहाँ घूमेंगे कैसे? रेंट कार बुक करें? ओके. ओके. अरे यार ये तो बहुत एक्सपेंसिव है. अरे हाँ. गोवा है यार, बाइक ले लेते हैं. ओके. भैया हमें रेंट बाइक देखना है, कुछ नया पावरफुल स्टाइलिश. कितना दिन के लिए चाहिए? 2 दिन के लिए. तो ये वाला लीजिए, होंडा का डिओ 125 ओह सीसी। नाइस. The all-new Honda Dio 125. Bold design, powerful 125cc performance, and smooth rides made for Goa. रेंट कार नहीं लिया वो बेस्ट डिसीजन था. बहुत ही कंफर्टेबल राइड थी और काफी स्टाइलिश भी है. और हैंडलिंग भी स्मूथ है. ऑल्सो इट वॉज अ ग्रेट फन. यस. Honda Dio 125. Rent it, ride it, live Goa. ओके आता तुमचे रमजानाचे सांगा पळय आतां ईद दिसा हांगा सकाळची प्रेयर आसतली 8 o'clock प्रेयरचे टायमींग आसता हां आमी 7:30 म्हणल्यार सगळे येतात चडशे हां मागीर ते अरेंजमेंट करता आमी सगळे बसपाचे ते लोक येतात तसे बसत वयता आमी अनाउन्स बी करत आसता आनी टायम जालो की आमी नमाज चालू करता ईदची आतां आर्किओलॉजिकली प्रोटेक्टेड आसा पळय हो मॉन्युमेंट असो पळोवंक वचत जाल्यार ताका लागून तेजी कंप्लीट मेंटेनन्स ते करता कंप्लेंट मेंटेनन्स ते करता आउटसायड सगळे ते पळयता आनी धार्मीक विधीचेर कांय प्रॉब्लेम ना ना कांयच करना ते प्रॉब्लेम केन्नाय आमकां हें करना तेंच्यांनी आमचे कितें प्रोग्राम आहा ते आमकां करपाक दिता ते तुमचे मिटिंग्स बी जाता जॉयंट मिटिंग्स आर्किओलॉजिकल आर्किओलॉजी जाता मेळटा आमी सुप्रिटेंडंटा मेळटा तांचे तो सीए म्हणून आसता तो मेंटेनन्स सीए पळयता हां कन्झर्वेटीव असिस्टंट म्हणून ओके सगळे आमचे कॉरस्पॉन्डंट तेजे कडेन वयता तो पळयता हय आनी कितें मेन कितें आसल्यार आमी सुप्रिटेंडंटा कडेन बसता सगळे ट्युरिस्ट येता हांगा पळोवपाक भरपूर येता हांगा आनी ताका एक्सप्लेन बी मागीर कोण आसा तो आं करता आनी दिसता. आर्किओलॉजीचे मनीस आसा न्ही आं, ते गायड म्हणून ते गायड करता कितें सगळें रिलीजियस आसल्यार ते म्हाका आपयता ओके सो आदिलशान हांगा ही मस्जिद बांदलेली 1500 हय 1560 1560 आनी तेन्नाच्यान आनी तेन्ना मुस्लीम पॉप्युलेशन सायजेबल आशिल्लें सायजेबल तेन्ना कितके आसले गोवान सुद्दां चड मुस्लीम हें नासलेलें न्ही सायजेबल आसलेलें हय हय सो आनी थंय एक फोर्ट आशिल्लो ते आमी कवर केला आदिलशाचो फोर्ट म्हाका दिसता ते वडल्या बाजारान तेवटेन आसा तेवटेन आसा हय आतां थंय म्हाका दिसता हें आसा तो सद्या म्हणजे मनशांक बी फायनल रायट्स करता थंय हय थंय आसा थंय आसा ते आनी तेंचे ओल्ड गोवा आसलेले हां आनी ओल्ड सेक्रेटरीएट आहा पळय हय पणजे ती तांची पॅलेस ती आदिलशाची पॅलेस तेन्ना ती सो आदिलशा जेन्ना रूल करतालो तेन्ना हांगा कित्याक बांदले कितें आयडिया आसा तुमचे कडेन ज्ञान हिस्ट्री बद्दल की हांगाच कित्याक फोंड्याच कित्याक बांदले आनी हांगा कितें आशिल्लें तेन्ना अशें ना एक्चुअली आदिलशा हांगा तेजे चलताले हय तेजे बरोबर तेंचे हे बी जाल्ले ब्रिटीश आनी हेंचे पुर्तुगेज बरोबर तेणें बिजापूर बी कॉन्कर केल्लें बिजापुराय आसा सल्तनेट ऑफ बिजापूरचो हय, हे थंय आशिल्लो न्ही तो सो थंयच्यान जालें ओके सो सद्या कमींग बॅक टू सद्या सो मस्जिदीक हांगा आतां रमजानाची तयारी सुरू जाल्ली आसा चालू आसा आनी म्हाका दिसता लायटी बिटी घालचे रातचे बरें दिसता एकदम रातचे त्यो 15 ऑगस्टाकूय बी घातिल्ल्यो अशें कितें आसा 15 ऑगस्ट न्ही ते 15 सप्टेंबर ते आमचे ईद ए मिलाद आसलेली न्ही आं ईदे मिलाद त्या टायमार प्रॉफेट मोहम्मदचो बर्थडे 1500 जाल्ले ओके ते ग्रँड सेलिब्रेशन केल्लें ऑल ओवर वर्ल्ड ओके तेन्ना सगळी हांगा फूल एरिया केल्ली फूल भरलेली फूल भरलेली
ओके देव बरें करूं तुम्ही वेळ दिला म्हणून थँक्यू व्हेरी मच फॉर कवरिंग आवर सफा मस्जिद. सो जेंका जे जे फोंड्या येता आनी तांकां जर क्युरियोसिटी आसतली की बाबा हें आसा कितें जे फोंडेकार न्ही तांचे खातीर जाल्यार ते डायरेक्टली येवं शकता एनी टायम कोणाकूच आडयना. पुणून बायलां आसा जाल्यार दे कॅनॉट गो इनसायड भितर वचपाक मेळना. दादले आसा जाल्यार सुद्दां देर आर सर्टन रिस्ट्रिक्शन्स. शूट बीट करपाक हांगा मेळना, स्टँड लावन शूट करपाक मेळना, अशें धरून शूट करचें पडटा बिकॉज ASI रुल्स आसा की हांगा तशी शुटींग करप ना म्हणून. सो तुमी पळयता ती खाशेली पासय रमजानाच्या निमतान आमी आसा फोंड्या. पळयत राव गोवा न्यूज. साफा मस्जिद हो फक्त एक वास्तुशिल्पाचो नमुनो न्हय, तर ती जावन आसा गवाय पोर्तुगीजांच्या जुलमी राजवटीची, मेकळ्या हवेत श्वास घेवपी गोंयची आनी विकासाच्या नांवान बदलपी फोंड्याची. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो.